So Loribab, I saw show where I house full zalo. Yeah. This is which show of this theater? Amazo Terra or Theatre? Terra. So many Fulans called it. So many now full Astats Kriak. Oh, Gagdaji Fulan, Pisunili Fulan, Sandili Fulan, Purba Chifulan, Formala Chifulan, Gagdaji Fulan, Sogili Fulan, Mogaji Fulan, Povitru Fulan, and got a missile. And Mother Tatunavik Porot Mogan Port, Okalolo, but I'm Sogili Fulan's Katta. And I was surprised along the Patlin Dowers, Itlo Lukame. सारे टॉप मुझे बोरे टॉप सारे सुबेज पोजिशन आनी बोरे क्वालिफाइड संगीतकार मजे तियात्र आसता आनी आई एम ऑलवेज ट्राइंग टू गिव माय बेस्ट एंड आई एम गिविंग आयशे तियात्राचे मेसेज मुझे हमें एक चेडवाचेर एक बायलेचे तेका न्हवऱ्यान सोडल्यार तेजो घोव मेलो जालो ते बायलेचो आमी खंयचेन वतली पळयता हांव हें हांवें दाखोवपाची तजवीज केल्या आनी आय एम गेटिंग गूड रिस्पॉन्स बरो रिस्पॉन्स म्हाका मेळता So it is a message to men also? Actually, this message is to men. Okay. Only in 30 days. आता कितें जाता हें लॉकडावन जालें आनी कितें कितें जालें आनी कितें जायते जाणांनी शो एनावंस केले आनी रिलीजूच करूंक पावंक ना इतली डिफिकल्टी आहा पूण तरी आसतना म्हजो फाटलो वावर पळोवन आनी म्हजें सगळो म्हणजे संगीतकार आनी हें तें आर्टिस्ट पळोवन देवाचे करून केन्ना आमी सुमार 28 शो करता त्या सिजनान एका म्हयन्या भितर या आनी म्युझिकाचे मातशें सांगशीत तुजें म्युझीक बिकॉज यू आर फेमस फॉर दॅट ऑल्सो म्युझिकाचे म्हटल्यार म्हज्या तियात्रांनी जायती कांतारां हांवें बरयल्यात आनीक म्युझीक हांवें तयार केलां आनी तियात्राचें ओवरऑल संगीत म्हणजे आमचो नॉर्मन कार्दोस बाब ताणें तयार केलां आनीक तें बरें उंचल्या दर्जाचें उरता आनी हेंच करपाक हांव तजवीज करतां आनीक हांव लँथाक तियात्र करतां म्हजो लँथन शो न्हय ओके हांव देवाची मॅसेज कांयच दिना ह्या तियात्रान इट्स अ सटल मॅसेज या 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 बट बरी खबर आसता बरी शिकोवण ह्या तियात्रान मेळता पूण तरूय आसतना म्हणजे ह्या सिजनान म्हाका सगळे टॉप आर्टिस्ट मेळतात ते बेकार आसतात बरेंच ना सो ताका लागून हांवें सगळे बरे टॉपच जे आर्टिस्ट आसा तांकां घेवन हांव फुडें सरला आनीक हो तियात्र लोकां मेरेन दवरपाची तजवीज केल्या तियात्र फुडें व्हरपाक वॉट आर द थ्री मेन थिंग्स दॅट आर निडेड एज ऑफ नाव तियात्र फुडें व्हरपाक बरे कलाकार जाय सुसेग पीस ऑफ मायंड बरोवपाचें बरयत आसतना सुसेग जाय आयिल्लो बरे कलाकार जाय आनीक तुवें समाजान कितें तरी बरें करून दाखोवंक जाय आदी जाल्यार ते लोक मानून घेता अकस्मात तुवें तियात्र काडून लोक मानून हॉल्साचे मातशे प्रॉब्लम जाता सद्या कितें हॉल्स हॉल्स भरपूर प्रॉब्लम आतां फुकट दोन हॉलांची बी उरल्या ते म्हळ्यार म्हापसा आनी मडगांव रवीन भवन पाय तिया तरी कला अकादमी बंद आहा वास्को बंद आहा सांवड्डे लोक जायना सांकळी लोक जायना येना आनी लास्ट क्वेश्चन युअर स्कुलींग अँड बॅकग्राऊंड हांव केपें म्हजो हांव गांवान केपेंचो म्हजो बापूय बरो कंपोजर जावन आसलो बट सरान ना आनीक म्हाका घरान केन्नाच आडकोळ करूंक ना हांव कांतारां म्हणटा वो हांव हे तियात्र घेवन बसता आमी गरीबूच पूण हे तियात्र घेवन तो वयर सोदतलो हें केन्नाच करूंक ना पूण देवाच्या आशिर्वादान आनी देवाच्या कृपेन म्हजे हे तियात्र फिल्डान हांव बरो आसा आनीक हांव जे न्यू कामर्स आसा त्या भुरग्यांक सांगूंक सोदता तांणी बऱ्या मनान ल्हान मन लावन काम करचें तियात्री जावंक सोदता जाल्यार आमचे भाशेन आमी सॅक्रिफायस केला तियात्रांक लागून स्पेशली पयशांचे बाबतीन केन्नाच उलोवंक ना आमी आमकां दिल्यात दिले घेतल्यार खूब डिफिकल्टी आसली फाटली 15 वर्सां हांवें हे त्रास काडल्यात आनी ही 15 वर्सां सक्सेस यू आर गेटिंग द बेनिफीट आय एम गेटिंग द बेनिफिट्स व्हिच स्कूल होली क्रॉस हाय स्कूल केपें ऑल द वेरी बेस्ट यू बरें करूं आय लायक यू देव बरें करूं तुवें तियात्र पयला आसा